तुम्ही सगळे गोंयकार जाणा आसतले, रेव्होल्युशनरी गोवन्सान गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक, गोंयचे गोंयकारांचे रायट्स प्रोटेक्ट करपाक लागून आमी पोगो बील हाडलें, ड्राफ्ट केलें आनी आमी ते असेंब्लीन पास करतले म्हणून आमी गोंयकारांक प्रॉमिसूय केला. आयज पूण थोडे जे पॉलिटिशियन्स आसा, तेंचे पट्टेवाले आसा थोडे, ना जाल्यार थोडे जे एंटी आरजी एंटी गोवा जे एलिमेंट आसा ते आयज लोकांक भंय घालता की पोगो बिलांसून हे हो समाज भायर उरतलो, तो समाज भायर सरतलो, ह्या समाजाक आमी भायर दवरतले, ह्या रिलिजनाक आमी भायर दवरतले. आमी सांगपाक सोदता सगळ्या गोंयकारांक की आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जर पोगो बील ड्राफ्ट केला जाल्यार ते प्रत्येक गोंयकार, प्रत्येक नीज गोंयकार जो आसा तेका प्रोटेक्ट करपाक, तेचो रायट प्रोटेक्ट करून दवरपाक आनी तेचो रायट तेका दिवपाक लागून. सो कोणेच अशें टेन्शन घेवचें न्हू की तेज्या कडेन सर्टिफिकेट ना, तेज्या कडेन डॉक्युमेंट ना म्हणून तो पोगोंतल्यान भायर सरतलो. आमच्या कडेन अशे डिफरंट एक सेट्स ऑफ डॉक्युमेंट्स आसा जितून गोंयकार कोण तो डिफायन आसा, गोंयकार कोण तो डिफायन केल्लो आसा. फक्त आमी ते तुमकां आतां सांगना कित्याक आयज जर आमी ते डॉक्युमेंट सांगलेलो सरकार त्या डॉक्युमेंटा वांगडा कितेंय करपाक शकता. आनी जे आमचे थोडे स्पेशली धनगर समाज आसा ते मूव जाताले ह्या जाग्यावयल्यान त्या जाग्यावयल्यान त्या जाग्यार, सो तेंकांय लागून स्पेशल आमचे हें आसा की तेंकां कशें डिफायन करपाचें, तेंकां कशें कायद्यान घेवपाचें आनी तेंकां कशें पोगो हे तेंकां सर्टिफिकेशन दिवचें ना जाल्यार तेंकां रजिस्ट्रेशन दिवचें, हेकाय लागून स्पेशल आमची तयारी आसा. सो खंयच्याच समाजान हे भिवपाची गरज ना. तेंच्यांनी जसो सीएम आमकां सदांच म्हणटा भिवपाची गरज ना, आयज आमी तुमकां सांगता तुमी भिवपाची गरज ना, कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स प्रत्येक गोंयकाराचो रायट प्रोटेक्ट करतले. तेजे कडेन डॉक्युमेंट आसतले नासतले ते ना जाल्यार तेंकां लागून कितें करपाक जाय हो सगळो प्लॅन आसा. एकटोय गोंयकार पोगो बिलांच्यान भायर सरचो ना ही गॅरंटी दिता आमी तुमकां. देव बरें करूं.